गोयच्या मंत्रिमंडळातले 5 मंत्री काम करिनात आनी तांकां काडून उडोवपाक जाय म्हूण कळंगूटचो बीजेपीचो आमदार मायकल लोबोन बॉम्ब घालो. I had a meeting with Chief Minister and CM has कितें सांगपाचें आहा तितलें CMाक सांगलां आमी as far as my comment or my statement on the newspaper that 5 ministers should have been replaced. I still stand by my statement that they should have been replaced because they have to work for the people of Goa. हें काम आयज जायना आनी हें म्हाका दिसता आख्खो गोंयचो लोक सांगतलो, सांगपाची गरज ना. मायकलाच्या स्टेटमेंटाच्या फाटभुंयेर प्रुडंटान सत्ताधारी पक्षांतल्या आमदारांकडल्यान मिनिस्टरांचो रिपोर्ट कार्ड घेतलो. पळयात आमदार आपल्याच सरकाराक कितले मार्क दितात ते. कॅबिनेटाचो परफॉर्मन्स फक्त 60%. एकूच आमदार कॅबिनेटाच्या कामगिरीक 10 पैकी 10 मार्क दिता. 5 आमदार कॅबिनेटाच्या कामगिरीक 5 परस कमी मार्क दितात. आतां पळयात 12 मंत्र्यांची कार्यक्षमता. गोयचे कॅबिनेटान 12 मंत्री. आमदारांच्या मता प्रमाण 58% मंत्री कार्यक्षम, 42% मंत्री अकार्यक्षम. सत्ताधारी आमदारांनी दिले रिपोर्ट कार्ड. फक्त 3 आमदार 12 मंत्र्यांक कार्यक्षम म्हणटात. 6 आमदार म्हणटात अर्दे कॅबिनेट कामाच करिना. ह्या ओपिनियन पोलांतल्यान एक गजाल मात स्पश्ट जाता की सत्ताधारी पक्षांतले आमदारांकूच मंत्री फावो तशें काम करतात अशें दिसना. 4.5 वर्सां सत्तेर आशिल्ल्या सरकाराची वेंचणूक वर्सान पावले तरी ही परिस्थिती. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.